पूण आमी तिंका पळयताले वयता ते दर वेळा विकासून 2-3 पावटी ते फाटल्या आमदारा कडेन मारताले. अशे म्हयन्याच्यो तेंच्यो 10-15 पावटी जाताल्यो. फक्त ते म्हणटा की आमकां आश्वासनां मेळटाली बाबा कोरया रस्तो तुमचो कोरया, पूण फाटलीं 10 वर्सां जालीं रस्त्याक म्हणजे कोण केन्ना पळोवपाक सुद्दां येवना अशी परिस्थिती आशिल्ली. जेन्ना आतांचे आमदार आमचे गोविंद गावडे सर जेन्ना पयले फावटी निवडून आयले तेन्ना आमी तांकां एकूच प्रश्न मांडिल्लो फूल गांवकाऱ्यांनी की बाबा आमचो एकूच प्रश्न आसा गांवा खातीर, तो म्हटल्यार रस्तो. गेले तेजे कडेन आमदाराक तेणी कांय हे घेतलें ना. कोण पयलो आमदार आशिल्लो तेजे कडेन गेल्ले? हय तेजे कडेन. मागीर कारण म्हाका दिसता न्ही जो आमचो प्रेझेंट कॉन्ट्रॅक्टर आशिल्लो त्या जाग्यार आनी कोणीय जर कॉन्ट्रॅक्टर आशिल्लो जाल्यार हो रस्तो सोडून वचपाचो. इतले डिफिकल्टी आशिल्लो, काम करपाक शक्यूच नाशिल्लें हांगासर. स्ट्रिक्ट एक्शन घेवची, तेजी इन्क्वायरी करची. तेणी हांगा येवन पयलीं पळोवची रस्तो कॉलेप्स जाला कितें जाला तें तेणी येवन पयलीं पळोवचें, इन्स्पेक्शन करचें आनी मागीर उलोवचें. ते कार्यकर्ते सांगता म्हणून आनी कोण ते इंस्टाग्रामाचे फोटो घातले, फेसबुकाचे फोटो घातले म्हणून तेणी उलोवचें न्हू. बाबा आतां हो तुमचो रस्तो जो आसा हो काल दिपक ढवळीकरान एक स्टेटमेंट काडलेलो आसा की ह्या रस्तो जो आसा हो कॉलेप्स जाल्लो आसा आनी तेजेर इन्क्वायरी मागल्या दिपक ढवळीकरान. तुमी कितें सांगपाक सोदता? आमी कितें सांगता तेजें हें काम ना करूच ना न्ही तेणी म्हणून सांग गेल्ले फाट करुया म्हणटालो. अशें वातावरण जालां की हांगासर तुमचो रस्तो जो आसा हो कॉलेप्स जाल्लो आसा. सो कितें सत्य परिस्थिती कितें आसा हांगा? सांगपाक म्हटल्यार फाटले 2-4 दिसांनी म्हणजे कालच्यान तरी चडूच जाल्या व्हायरल न्यूज. प्रत्येक जे आमी ज्यो पयले गोवा न्यूजाचेर म्हण किंवा बाकीच्या चॅनलाचेर तुमी पळोवपाक शकता फाटल्यान जी माती आसा पळय, रोड कॉलेप्स जाल्लो ना, फक्त माती काडिल्ली आसा ती. सांगपाक म्हटल्यार 13-14 तारखेक पावस भरपूर आशिल्ल्या कारणान रस्त्याक बारीकशे स्ट्रेच पडिल्ले. सो आमी इमिजिएटली PWD डिपार्टमेंटाक कळयलें, इंजिनियराक जेईक कळयलें. सो तांणी नेक्स्ट डे इमिडिएटली कॉन्ट्रॅक्टर आनी ते सायटीचेर आयले आनी तांच्यांनी इन्स्पेक्शन केलें. सो इन्स्पेक्शन करतकीर कळ्ळें की जे 2 तुमकां हांव फोटोय धाडटा तेन्नाचे की 2 लायनी पडिल्ल्यो आनी माती खंय तरी खेचलेली आशिल्ली आनी ती पावस हेवी आशिल्ल्या कारणान उदक जिरतालें आनी तेजे बरोबर माती खंय तरी एक बारीकसो होल मेळ्ळो पुलाच्या सायडीच्यान, तर ती माती भायर सरपाक लागली होलासून. अशें करून ती रिटेनिंग वॉलाक मातशें गॅप आयलें एक सायडीच्यान. इमिजिएट एक्शन घेतली की बाबा अशें कित्याक जाता, माती कित्याक जिरता ती पळोवपा खातीर तेंच्यांनी तें ओपन केलें. जेन्ना ओपन केलें तेन्ना कळ्ळें की माती सारकी तुमकां आतां म्हटलें तशी फुसफुशीत आशिल्ली. त्या कारणान ती माती उदका बरोबर भायर येवपाक लागली, म्हणजे रेबो जावन भायर येवपाक लागली. सो अशें जालें. सो एक्चुली सांगपाक म्हटल्यार हो रोड चड हायेस्ट दोंगर जावन आसा, खेतको हो दोंगर. आनी खंयचो दोंगर म्हटलो? वयलो खेतको दोंगर आनी फुडली सायडा तो जामुतेम दोंगर. सो हे दोनी दोंगर एकठांय केले, ही सगळी व्हॅली की रस्तो जावप व्हेरी डिफिकल्ट आशिल्लें. सगळें फिलिंग करून काडलां हांगासर कळ्ळें. दोनी सायडीच्यान रिटेनिंग वॉल आसा, मदीं सगळी फिलिंग आसा. ही फिलिंग काडून कमीत कमी म्हाका दिसता हो 150 मिटर 150 ते 200 मिटर फूल फिलिंगाचो ब्रीज आसा हो. आनी रस्तो जाली 3 वर्सां जालीं. एवरी इयर जिरताली माती. आमी एवरी इयर तशेंच हेका करताले, एक इन्फॉर्म करताले, ते इमिजिएटली येवन तेका रिपेरींग वर्क करताले. म्हणून हे वर्सा कितें जालें की पावस मातसो हांगासर वयलें उदक चड आयलें, फूल दोंगरा वयलें उदक चड आयिल्ल्या कारणान तें सारकें कितें जालें, वाट ना न्ही, दोंगर भाग दोनी सायडीच्यान व्हॅली. सो वाट नाशिल्ल्या कारणान रस्त्यान उदक येवपाक लागलें आनी उदक जिरलें. सो त्या खातीर मातसो रस्तो खेचलो, पूण रस्तो कॉलेप्स जावना. रस्तो खेचल्या कारणान इमिजिएटली आमी तुमकां सांगलें तशें PWD डिपार्टमेंटाक इन्फॉर्म केलें आनी तांच्यांनी इमिजिएटली एक्शन घेवन ते रिपेरींग वर्क चालू केल्ले आसा. आतां कॉन्ट्रॅक्टरान कितें सांगलां? कॉन्ट्रॅक्टरान सांगलां की जे रिपेरींग वर्क आसा पळय ते आमी आपल्या ओन कॉस्टाचेर करून दितले म्हणून सांगलां. ओके. तुजें नांव? म्हाजें नांव सिद्धेश किरोडकर. ओके. खंय तरी दिपक ढवळीकरान एक असो तरेचो एक इन्क्वायरी मागल्या की कडक हेजेर इन्क्वायरी जावची, जो कॉन्ट्रॅक्टर आहा ताका ब्लॅक लिस्टान घालचो, अशें जायते तरांचे आरोप केल्ले. हेका कितें दिता तुमी उत्तर? हांव पयली कॉन्ट्रॅक्टराचे चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. कारण म्हाका दिसता न्ही जो आमचो प्रेझेंट कॉन्ट्रॅक्टर आशिल्लो त्या जाग्यार आनी कोणीय जर कॉन्ट्रॅक्टर आशिल्लो जाल्यार हो रस्तो सोडून वचपाचो. इतले डिफिकल्टी आशिल्ल्यो, काम करपाक शक्यूच नाशिल्लें हांगासर. कित्याक दोनी वाट्यांनी व्हॅली, तुमकां सांगलें तशें दोनी वाट्यांनी व्हडली व्हॅली आशिल्ल्या कारणान हांगासर काम करप शक्यूच नाशिल्लें. रिटेनिंग वॉल तांच्यांनी
मॅन्युअल फिजिकली काम करून घातलेलें आसा. म्हणजे कशें की JCB पावनाशिल्लें हांगासर. मागीर त्यो रिटेनिंग वॉलाक तुका कॉन्क्रीट घालपा खातीर आयजेक मशीन आशिल्लें तांचें तें पावनाशिल्लें हांगासर. जर एक लायनीन तो आपल्या कामगारांक दवरतालो, कायलींनी कॉन्क्रिटींग वॉल कायलींनी सिमेंट हाडून घालून केल्ली आसा. इतले डिफिकल्ट टास्क जे कमीत कमी म्हाका दिसता हो ब्रिजाकूच तेंच्यांनी 2-2.5 वर्सां काडली हे ब्रिजाकूच. इतले डिफिकल्ट टास्क आशिल्ले. आतां तुमी म्हटलें की फाटल्या आमदारान जशें दोनी बाबांनी आमचें सांगिल्लें आहा की आमी तेन्ना ल्हान आशिल्ले पूण आमी तिंका पळयताले वयता ते दर वेळा विकासून 2-3 पावटी ते फाटल्या आमदारा कडेन मारताले. अशें म्हयन्याच्यो तेंच्यो 10-15 पावटी जाताल्यो. फक्त ते म्हणटा की आमकां आश्वासनां मेळटालीं बाबा कोरिया रस्तो तुमचो कोरिया. पूण फाटलीं 10 वर्सां जालीं रस्त्याक म्हणजे कोण केन्ना पळोवपाक सुद्दां येवना अशी परिस्थिती आशिल्ली. जेन्ना आतांचे आमदार आमचे गोविंद गावडे सर जेन्ना पयले फावटी निवडून आयले तेन्ना आमी तांकां एकूच प्रश्न मांडिल्लो फूल गांवकाऱ्यांनी की बाबा आमचो एकूच प्रश्न आसा गांवा खातीर तो म्हटल्यार रस्तो. कारण दोंगराळ भाग आशिल्ल्या कारणान वयल्यान सगळो शेती पिकावू भाग हांगासर वयल्यान सगळें सामान सकयल घेवन येवप म्हणजे खूब टफ टास्क आशिल्लें. कारण बाबाच्यो तरी म्हाका दिसता तो तेजी वर्साक 2-2.5 हजार अणसां तो काडटा. सो तो वयल्यान माथ्यान तो सकयल पावप म्हटल्यार इतले डिफिकल्ट टास्क की बाबा ते सगळे गांवकार ताका हेल्प करताले वयताले तेजी वजी हाडपा खातीर असो हें आशिल्लो की ह्यो सगळ्यो गोविंद सरान खंय तरी आमचे आयकले. ताकाय ते दिसले बाबा की हे दोंगराळ भाग आसा हे लोक कशे रावता आसतले काय म्हणून. इतलेंच न्ही की बाबा कोणी बरो ना जालो जाल्यार ताका सकयल हाडप हें कितलेच कठीण गजाल आशिल्ली. कारण रस्तो नाशिल्ल्या कारणान खंय तरी कुळागरांतल्यान तांकां खुर्चेर बसून हाडचें पडटालें किंवा स्ट्रेचरार घालून सकयल हाडचें पडटालें. तशेंच गरजेच्यो वस्तू म्हटल्यार गॅस सिलिंडर किंवा बाकीच्यो गजाली आहा त्यो वयर व्हरप त्यो व्हरपा खातीर भरपूर त्रास जाताले. ह्यो सगळ्यो गजाली तुमी म्हटल्यार फाटल्या आमदारा कडेन ह्यो सगळ्यो गजाली मांडलेल्यो पूण ते कांयच जालें ना. जेन्ना आतांचे आमदार आमचे गोविंद गावडे सरान जेन्ना ते येयले फर्स्ट टायमाक तेन्ना तांकां सांगलें तेन्ना तेंच्यांनी ते मनार घेतले. तेंच्यांनी प्रोसेस इमिडिएटली स्टार्ट केलो. PWT वांगडा आमची फायल प्रोसेस करून तेंच्यांनी बेगीन हाडून रस्तो स्टार्ट केलो. पूण रस्तो जेन्ना स्टार्ट जालो तेन्ना खूब डिफिकल्टी आयली. जशें सांगलें की प्रॉपर वाटूच नाशिल्ली. रस्तो करपाचो कसो तें खबर नाशिल्लें आमकां. जेन्ना एक लेआउट काडलो खूब ऑब्जेक्शन्स आयली. कोर्टाच्यो पायऱ्यो चडच्यो पडल्यो आमकां. रस्तो म्हणजे रस्तो खूब ऑब्जेक्शन आशिल्ली. आयज काल हांगासर येवन खूब जाण व्हिडिओ काडटात, व्हिडिओ अपलोड करतात, फेसबुकाचेर शेअर करतात, युट्यूबाचेर इंस्टाचेर शेअर केल्ल्यो आसा. पूण जेन्ना आमकां डिफिकल्टीज हांगासर फेस जाताल्यो तेन्ना कोणूच आमकां विचारपाक येवना बाबा तुमचो रस्तो कित्याक उरला. कोणाचोच सपोर्ट नाशिल्लो. फक्त आशिल्ले ते सगळे गांवकार एक आशिल्ले इतलेंच की कोणूच विचारपाक येवना. आयज ते तांकां दिसलो की रस्तो कॉलेप्स जालो त्यो न्यूज स्प्रेड करपाक ते फुडें हांगासर आयिल्ले आसा. बट ते हांव सांगपाक सोदता तुमकां ही फेक न्यूज आसा. कॉलेप्स रोड जाल्लो ना. ग्रामस्थाचोय कांयच प्रॉब्लेम ना. ग्रामस्थांनी इमिजिएटली कितें एक्शन घेवपाचें ती घेतिल्ली आसा. PWT डिपार्टमेंटाक इमिजिएटली कळयल्लें आसा आनी ते प्रमाणे फुडलें हें चालू आसा. बिफोर गणेश चतुर्थी तेंच्यांनी सांगलां की फुडलें काम कितें आसा तें आमकां रिपेर करून दितलें म्हणून सांगलां. आनी हो रोड काल गोवा इनाचेर स्प्रेड जाली की 8 म्हयन्यांनी रस्तो खचलो किंवा कॉलेप्स जालो. आनी 8 म्हयने पयलीं इनॉग्रेशन जालां. 4 एप्रिलाक इनॉग्रेशन जालां. ओके. बट हो रस्तो आसा पळय देवूळ खामिणी देवूळ टू म्हाका दिसता बोणये गांव. ओके. बोणये तळें फुडें उरलें. बोणये गांवा कडेन मेरेन हो रस्तो पयलीं जाल्लो. म्हणजे कमीत कमी ताका 2 वर्सां आमी तो यूज केलो रस्तो. आनी फक्त फुडलो रस्तो जावन नाशिल्ल्या कारणान हें उरिल्लें इनॉग्रेशन जावपाचें. तो फुडलो रस्त्या खातीर खूब कठीण म्हणजे खूब डिफिकल्टीज आशिल्ल्यो त्यो सरान बसून म्हणजे ज्यो प्रॉब्लेम्स आशिल्ले ते जेंचे कडेन कोणा कडेन बसपाचें तेंचे कडेन उलोवन सॉल्व करून फुडलो रस्तो केलो आनी ते नंतरूच आमी इनॉग्रेशन केलें. ओके. आमकां कॉन्ट्रॅक्टराक तशें कांय ना. आमकां सगळ्यो गाडयो बिडयो वयल्यो सगळ्यो भायर काडा तुमी आपूण सारकें व्यवस्थीत तुमचें काम करून दिता. ओके. म्हणजे तुमच्यो गाडयो सगळ्यो तुमी ऑलरेडी काडलेल्यो आसा. सगळे आमी प्लॅनिंग करून जाला. सगळें प्लॅनिंग करूनच जालां. म्हणल्यार आमी म्हणटा की अचानक कोसळ्ळो आनी तेज्यो गाडयो बीन अशें ना. तशें ना तुमी खसळत ना. ही खसळप म्हटल्यारूच खसळना. तुमकां सांगलें ती रस्तो खसळना कॉलेप्सूय जावना. रस्ते फक्त जाला कितें कारणान ब्रिजाक तांकां गॅप मेळ्ळे मातयेक. म्हणजे उदक भायर वचपा खातीर तेंच्यांनी होल आसतात सायडीन पळय तातूंतल्यान मातयेक तांकां थोडोसो माती भायर सरपा खातीर माती फुसफुशी आशिल्ल्या कारणान ती पातळ जावन ती उदका बरोबर भायर आयली. भायर येयले.
ओके म्हणजे फूल उदकाचो लोड येता उदकाचो वयल्यान. लोड आयलो की तुमकां सांगलें की हो दोंगराळ भाग जाणटेले बाबा सदांच सांगताले दोंगराचे तेंगशेर रावले अख्खें गोंय दिसता म्हणून. हो म्हाका दिसता फोंड्यांतलो तरी हायस्ट दोंगर आसतलो. म्हणून हेका म्हाका दिसता खामीण दोंगर म्हणटा. खामीण दोंगर म्हणटा हय. ओके बाबा, आतां हो तुमचो रस्तो जो आसा हो काल दिपक ढवळीकरान एक स्टेटमेंट काडलेलो आसा की ह्या रस्तो जो आसा हो कॉलेप्स जाल्लो आसा आनी तेजेर इन्क्वायरी मागल्या दिपक ढवळीकरान. तुमी कितें सांगपाक सोदता? आमी कितें सांगता तेजें हें काम ना करूच ना न्ही तेणी. दिपका कडेन केन्ना गेल्ले तुमी? रस्तो चालू केल्ल्यार वचना आमी. पयलीं वयताले पयलीं वयताले मागीर तेणी कांय करना न्ही हांगा. कितें सांगतालो? हा कितें सांगतालो? करुया म्हणून सांग. आं गेल्ले फाट करुया म्हणटालो पूण केलो ना. केलो ना. तेणे आतांच लायलो ना तेका. ओके तुमकां दिसतालें हो रस्तो जातलो अशें? आमकां दिसनाशिल्लो पूण हे तो हो येयल्ल्यान हो रस्तो जाला आमगेलो. आनी दिपक येयल्यार तो जावचोय बी नाशिल्लो. ओके तुमी तेज्या दारांत झरयल्ली हय. आनी आयज तो ह्या रस्त्याचेर इन्क्वायरी मागता. कितें सांगीन दिसता? आतां कितें सांगचें म्हणून आमकां कशें कळटा तेजेर. हो रस्तो नासतना तुमकां कशें कितें त्रास जाताले हांगासर? शीट नाका जातालें जाणा तूं सगळ्याच कामां. म्हणल्यार वेपार घेवन येवचें पडटालें तुमकां हांगासर सकयल? सगळे माथ्यार मारून वयर पावचें पडटालें आमकां हे सगळे हितून लोडाक. पण रस्तो जाल्ल्याक आतां फाटल्या 3 वर्सां तरी तुमकां हय मातसो सुशेग सुशेग मेळ्ळो. जालो. पण आतां खंय तरी म्हाका दिसता हो रस्तो खंय तरी पावसा लागून म्हाका दिसता हें जाला. हय हें जालां कितें पावसाचो मातसो आनी माती मातशी ती मोर हलकी कशी ती जाली कालवल्या सारकी आं आनी ती भायर सरली. तेका फातर ना जालो. फातराचो कांय आदार ना जालो. ती सामकी हे कशी. आनी पुराय हो दोंगराचें सगळें उदक हांगासर येता? हय येता सगळें हांगा सकलूच बाबू थंय तेवटे वाड आनी हे अशें मागीर झर येता. ओके हांगासर कितलीं वर्सां जालीं तुमी रस्त्याचो तुमचो डिमांड आशिल्लो हांगासर आनी पयलीं जो आमदार आशिल्लो तेजे कडेन तुमी वयताले म्हाका दिसता रस्तो करपाक. सो कशें कितें रस्त्या लागून हे त्रास काडल्या तुमी? रस्त्याला खूप त्रास काडले. सगळं माथ्यान वचचें पडटलें आमकां हांगासरल्यान. रस्तो जावचो म्हणून आमी खूब हें केलें गेले तेजे कडेन आमदारा कडेन पूण तेणी कांय हें घेतलें ना. कोण पयलो आमदार आशिल्लो तेजे कडेन गेल्ले? हय तेजे कडेन. मागीर मागीर आमी हेजे कडेन गेल्लो गोविंदा कडेन. तुमकां दिसतालें हो रस्तो जातलो अशें? ना अशें रस्तो करप म्हणजे बरें कठीण सामकें. तुमी कितले आतां वर्सां त्रास काडले म्हणटा हांगासर वयल्यान सामान हाडपाक? आमी खूब वर्सां त्रास खूब वर्सां जायत पासून तरासूच. सगळो चवथीचो बाजार बीन असोच हे डिजायन हाडटाले तुमी? कशी पांय वाट आसली काय फक्त हे कशें म्हणल्यार रस्तोच नाशिल्लो? ना रस्तोच नासलो. पयलीं बाजार सुद्दां आमकां बाणस्तारी आदल्या दीस बुधवारा दीस सांगताले वजी व्हरो ते बिरेस्तार सुद्दां वजी व्हरपाचें चालू नाका जातालो. आतां बाबा रस्तो खंय तरी हे जाल्लो आसा तेन्ना कितें म्हणटा तुमी कॉन्ट्रॅक्टर जावं कोणाची कित्याक लागून जावं पावसा लागून कितें दिसता तुमकां हें जाला म्हणून रस्तो? पावसा लागून हे रस्तो कचरो पावसा लागून वचलो म्हणटा तुमी? आनी ती रस्तो सामको हे न्हू खूब हायटा तेका हायट आसा खूब. 1 माडभर सुमार. सो म्हाका एक सांग, मुखार यो. सद्या एक वातावरण सद्या कितें सांगीन दिसता आतां तुमकां तुमच्या पयलींचो आमदार दिपक ढवळीकराक? म्हाका दिसता सांगात तेणी पळय आतां पर्यंत न्यूज काडले स्ट्रिक्ट एक्शन स्ट्रिक्ट एक्शन घेवची तेजी इन्क्वायरी करची. तेणी हांगा येवन पयलीं पळोवची रस्तो कॉलेप्स जाला कितें जाला तें तेणी येवन पयलीं पळोवचें इन्स्पेक्शन करचें आनी मागीर उलोवचें. ते कार्यकर्ते सांगता म्हणून आनी कोण ते इंस्टाग्रामाचे फोटो घातले फेसबुकाचे फोटो घातले म्हणून तेणी उलोवचें न्हू. तेणी हांगा येवन पयलीं इन्स्पेक्शन करचें रस्त्याचें. आमच्या गांवच्या लोकांक हांगा घेवन विसरचें. तेणी बेश्टेच थंय बसोन हें करचें न्हू अशें हांव ताका सांगता.